हय घ्या तेच म्हणटालो तुका असं तुम्ही फोटो काडून उबे रावया सगळ्यांक दिवं काय दोन दवरते लॉन्चिंग ऑफ सर आदित्य आपल्या बेश्टी फॉर्मॅलिटी उरली न्ही ना सगळें सांगपाक हां चालू आसा नमस्कार चिन्मय आराधना आश्रम आणि चिन्मय युवा केंद्र पोंडा हांच्या वतीन आयच्या पत्रकार परिशदेक तुमच्या सगळ्यांचें स्वागत करता म्हजे बरोबर आसा ह्या आश्रमाचे इन्चार्ज आदरणीय स्वामी सुघोशानंदजी त्याच प्रमाण आमचे कोशाध्यक्षा प्रतिभा प्रभुदेसाय चिन्मय युवा केंद्राचे कोऑर्डिनेटर सेजल नायक त्याचबरोबर आनी सदस्य हेचो चिन्मय युवा केंद्राचो सदस्य आमचो आदित्य कामत आयची पत्रकार परिशद जी आपयल्या ती वर्सा पद्दती प्रमाण आमी स्वतंत्रता दिनाच्या निमतान हांगासर फ्रिडम वीक मनयतात म्हणजे जवळ जवळ 7 दीस आमचो कार्यक्रम चलतात वेगवेगळे आणि एक सायकल रॅली जाता सांगाता करता आसतना आणि ती सायकल रॅली आसा ती स्वच्छ भारत अभियानाच्या अंतर्गत एक मॅसेज दिवपा खातीर ती सायकल रॅली जाता हो फ्रिडम वीक 6 तारखेच्यान सुरू जातलो आणि 17 ऑगस्टाक ताची सांगता जातली ह्या सगळ्या फ्रिडम विकाचे जे कार्यक्रम आसात ते कार्यक्रम कशे आसतले आनी ताजी सगळी म्हायती आसा ती स्वामी सुघोशानंद जी दितले हांव तांकां विनंती करता की तांणी फुडली म्हायती दिवची हरि ओम या गेली जवळ जवळ 8 वर्सां चिन्मय मिशन ह्या चिन्मय युवा केंद्रातर्फे ही फ्रिडम वीक किंवा स्वतंत्रता सप्ताह आमी साजरो करतात हेच्या फाटल्यान उद्देश आसा की जे युवा पिढी आसा त्यांच्या मना भितर देशभक्तीची भावना रुजची आणि त्याच प्रमाणे आमच्या भारतीय संस्कृती बद्दल प्रेम आणि आदरभाव त्यांच्या मनान जागृत जावचो म्हणून अशी वेगवेगळी आमी स्पर्धा दवरतात ह्या वेळार आमी एकूण 8 स्पर्धा दवरिल्ले आसा तितूंतल्यो 3 एक्चुली 7 स्पर्धा आसा आनी एक रॅली आसा सायकल रॅलीक सो त्या स्पर्धांची नांवां तुमकां सांगता हांव पयली आसा रील मेकींग कॉम्पिटिशन मागीर आसा ड्रॉईंग कॉम्पिटिशन स्टोरी टेलिंग कॉम्पिटिशन फॅन्सी ड्रेस कम मोनोलॉग कॉम्पिटिशन सोलो डान्स कॉम्पिटिशन जन्माष्टमी 15 तारखेक येता त्या दिसाक राधाकृष्ण वेशभुषा स्पर्धा जातली मागीर पॅट्रियोटीक ग्रूप सॉंग सिंगींग कॉम्पिटिशन आनी लास्ट सायकल रॅली ओके तो सगळ्यान पयली रील मेकींग कॉम्पिटिशन जातलें रील मेकींग कॉम्पिटिशनाची म्हायती दिवपा खातीर रील मेकींग कॉम्पिटिशनाचो कॉर्डिनेटर हांगा आमच्या सायडीन बशिल्लो आसा आदित्य तेजे कडेन हांव मागता की रील मेकींग कॉम्पिटिशनाची म्हायती ताणें दिवची सगळ्यांक हरि ओम रील मेकींग कॉम्पिटिशन आमी 11th स्टँडर्डचे स्टुडंट्स टू फायनल इयर जे डिग्री आसात तांच्या खातीर दवरला हातून आमी तांकां म्हणजे फाल्यांच्यान हें कॉम्पिटिशन सुरू जातलें 6 to 9th अशें दिलां तांकां टोटल 48 hours टायम दिला आनी फाल्यां आमी तांकां टॉपिक्स सांगतले अजून टॉपिक्स आमी रिवील करूंक ना बिकॉज तांकां एक टायम बाउंड दिला तातूंत तांणी रील करप असो हेतू आसा तांचो सो फाल्यां तें आयज सगळ्यांनी हाचेर रजिस्टर करपाचें हे सगळे रिल्स मागीर ताणें आपल्या इंस्टाग्राम अकावंटाचेर अपलोड करून चीक फोंडा चीक फोंडा इंस्टाग्राम चॅनलाक कोलॅबरेट रिक्वेस्ट धाडपाची ताजे प्रमाणे जितले लायक्स येतले जितले ऑर्गेनीक लायक्स आसता किंवा रीच आसता ताजे प्रमाणे आनी जजमेंट क्रायटेरिया आसा ताजे प्रमाणे ते जजमेंट जातले पयले 3 प्रायजीस आमी दितले थँक्यू आदित्य दुसरी स्पर्धा आसा ड्रॉईंग कॉम्पिटिशन हे चित्रकला स्पर्धा 10 तारखेक जातली आयताराक आनी ही आसतली इयत्ता 5वी ते 10वीच्या भुरग्यां खातीर 2 गटान जातली 5वी ते 7वी ए ग्रूप आणि 8वी ते 10वी बी ग्रूप
हांकां टॉपीक आसतली वुमेन इन युनिफॉर्म आनी द ब्युटी ऑफ हिंदू कल्चर. दोना पैकी एक खंयच्या टॉपिकाचेर तेणी चित्र काडपाचें आसा आनी हाका एक एंट्री फी दवरिल्ली आसा 30 रुपया. आनी ह्या स्पर्धेचे जे नियम आनी अटी जे आसा ते ह्या गुगल फॉर्मान आमी दिल्ले आसा. पेपर आमी सप्लाय करतले, ड्रॉईंग पेपर, आनी बाकीचे सगळे साहित्य तेणी स्वता घेवन येवपाक जाय रंगोवपाचें. दुसरी 11 तारखेक स्टोरी टेलिंग कॉम्पिटिशन जातलें. हें आसा प्रायमरीच्या भुरग्यां खातीर, म्हणजे 2री, 3री, 4थीच्या भुरग्यां खातीर आसतलें. आनी हाका जे टॉपिक्स दवरिल्ले आसा ते आसा विमेन सेंट्स ऑफ इंडिया आनी द फर्स्ट भारतीय वुमन टू ... भारता भितर जितले संत जाल्यो बायलो तांचे बद्दल तांणी गोश्टी सांगपाच्यो, त्यांची ल्हानशी माहिती आनी तेंचे जिवनांतली खंयची कथा सांगपाची, किंवा पयली भारतीय बायल मनीस जिणें जे कितें पराक्रम केलो आसतलो, पयली डॉक्टर आसतली किंवा पयली एस्ट्रॉनॉट आसतली, त्या प्रमाणे ताणें तेंची कथा सांगपाच्यो जिवनांतल्यो, हे अपेक्षीत आसतलें. मागीर 12 तारखेक फॅन्सी ड्रेस कम मोनोलॉग कॉम्पिटिशन आसतलो. हे आसतले ही स्पर्धा 8वी ते 12वेच्या भुरग्यां खातीर. आनी ताका थीम आसा मेकर्स ऑफ मॉडर्न भारत आनी विमेन हू चेंज्ड भारत. हे 2 टॉपिकाचे पैकी एक खंयचे तरी टॉपीक घेवन ताणी त्या ज्या पात्राची आपले वेशभूषा करपाची आनी तांचे डायलॉग्स तेणी उलोवपाचे 2 ते 3 मिनटां खातीर. हितून लँग्वेज आसतली हिंदी, इंग्लीश, कोंकणी किंवा मराठी, हेचे पैकी एक खंयचीय भाशा वापरपा जाता. मागीर सोलो डान्स कॉम्पिटिशन जातलें. सोलो डान्स आनी पॅट्रियोटीक ग्रूप सॉंग सिंगींग कॉम्पिटिशनाची म्हायती दिवपा खातीर सेजलाक सांगता. हरि ओम. जे सोलो डान्स कॉम्पिटिशन आसा ते 13 तारखेक आसा. सो फॉर स्टँडर्ड 5th to 10th स्टँडर्ड स्टुडंट्स टॉपीक आसा हिंदू फेस्टिवल. सो एका स्कुलान 2 ग्रूप आसतले, 5th, 6th, 7th, 8th, 9th, 10th. एका ग्रुपांतल्यान 4 जाणां धाडपाक जाय, दुसऱ्या ग्रुपांतल्यान 4 जाणां धाडपाक जाय. सो एकूण 8 जाणां एका स्कुलांतल्यान. आनी ताची एंट्री फीज आसा 50 रुपीज. नेक्स्ट कॉम्पिटिशन जे 16 तारखेक आसा ते पॅट्रियोटीक ग्रूप सॉंग सिंगींग कॉम्पिटिशन. सो फॉर स्टँडर्ड 5th to 10th स्टँडर्ड स्टुडंट थीम आसा पॅट्रियोटीक सॉंग्स. जे स्कुलान जे ग्रुप्स आसात सॉंग्स ग्रूप सॉंग सिंगिंगाचे जे ग्रूप आसा ते घेवन तांणी येवपाचें आनी थ्रू स्कूल रेजिस्ट्रेशन करपाचें. जे सॉंग्स आसात ते संस्कृत जाता, हिंदी जाता, मराठी जाता, एक्सेट्रा. थँक्यू. 7 to 10 people. या ग्रूप लिमीट आसतली. हय, जे 7 जाण तेणी सिंगर्स 7 जाण आसतले आनी 3 जाण इन्स्ट्रुमेंट वाजोवपी. ओके. सो 7 + 3 10 इतले पर्यंत येवपाक शकता. मागीर 15 ऑगस्टाक जन्माष्टमी आसा. त्या दिसाक आमी राधाकृष्ण वेशभूषा स्पर्धा दवरिल्ली आसा आनी ही जातली नर्सरी ते अप टू 4th स्टँडर्ड 4थेच्या भुरग्यां खातीर आसतली. नर्सरी ते KG1 आनी 1st स्टँडर्ड हो एक ग्रूप जातलो. KG1, KG2, 1st स्टँडर्ड एक ग्रूप आनी दुसरी ते 4थी हो B ग्रूप जातलो. तर हांगाय बी तेणी राधा किंवा कृष्णाची वेशभूषा करून काही उतरां 1 मिनटा खातीर तेणी त्या पात्राची उलोवपाची आनी हाका 50 रुपया एंट्री फी आसा. आनी ही सगळे स्पर्धेक आमी पयलीं 5 बक्षिसां दितले आनी ही बक्षिसाची एकूण रक्कम आसा ती आसा जवळ जवळ 25,000 रुपया आनी ती ट्रॉफी आनी चिन्मय मिशनाची पुस्तकां ह्या रुपान आसतली. प्रत्येक स्पर्धेक जन्माष्टमी सोडून प्रत्येक स्पर्धेक
सर्टिफिकेट्स आमी दितले पार्टिसिपंट्सांक. प्रत्येकाक गिफ्ट मेळटलें, रिटर्न गिफ्ट म्हणया, आनी प्रत्येकाक आमी हांगा रिफ्रेशमेंट्स दितले. ओके. आतां लास्ट एक्टिविटी जी आसा ती आसा सायकल रॅली. ती जातली 17 ऑगस्टाक आयताराक. टायम आसा 3 वरांचेर, 3 वरां पासून सुरू जातली आनी अप टू 5:30 हो कार्यक्रम जातलो. एकूण 10 किलोमिटर आमी कवर करतले सायकलीन. 7वी आनी तेज्या वयलीं खंयचीय भुरगीं इवन जाणटे सुद्दां ह्या रॅलीन भाग घेवपाक शकता. आनी हेजो उद्देश आसा स्वच्छ भारत किंवा नितळ गोंय, नितळ फोंडा ही स्वच्छतेची म्हायती दिवपा खातीर आमी हो कार्यक्रम एवरी इयर करतात. आनी कितलेय भुरगे हेतून येवपाक शकता, हाका कांय लिमीट ना. एनी पर्सन. हां. 16 तारखेक ह्या सगळ्या स्पर्धांची बक्षीस वितरण 16 तारखेक जातलें. आनी आमचो प्रयत्न आसतलो की 6 TTRचे जे कमांडींग ऑफिसर आसा तांच्या हस्तुके बक्षिसां वितरण करपाची. प्रत्येक वर्सा ते येतात हांगा. सो ह्या वर्सा आमी तांकां एप्रोच जाल्ले आसा. अजुनूय जे उलोवणी चालू आसा. हो कार्यक्रम 5:30 ते 6 वरांचेर हो सुरू जातलो. बक्षीस वितरण म्हणजे पेट्रियोटीक सॉंग सिंगींग, देशभक्ती गीत स्पर्धा जातकर तेंचे जजमेंट जातकर सगळ्या स्पर्धांचे बक्षिसां तेंच्या हस्तुके दिल्ली वतली असो उपक्रम आसतलो. सायकल रॅलीक कांय एंट्री फी ना. प्रत्येक पार्टिसिपंटाक आमी सर्टिफिकेट्स दितले. आनी सायकल रॅली जेन्ना आमी कन्क्लूड जातली पोंडा बस स्टँडाचेर, मार्केट बस स्टँड, आनी थंय स्वच्छता करतले आमी. एक अर्द वर सुमार भुरगे सगळे स्वच्छता करतले. आनी मागीर थंय एक ल्हानशी एक टॉक जातली, आमचें एक भाशण जातलें एक 10-15 मिनटां खातीर स्वच्छतेची महिमा ह्या बद्दल. आनी मागीर आश्रमान सगळ्यां खातीर रिफ्रेशमेंट आसतलो. सो ह्या स्पर्धेन जर कोणाकूय भाग घेवपाक जाय, ह्यो चडश्यो स्पर्धा रील मेकींग स्पर्धा ऑल गोवा लेवल आसा. बाकीचे सगळे स्पर्धा पोंडा तालुका मर्यादीत आसा. सायकल रॅली सुद्दां ऑल गोवा लेवल कोणें येवपाक जाता, तशें रिस्ट्रिक्शन घालूना आमी. फक्त प्रायर रजिस्ट्रेशन करपाचें. रजिस्ट्रेशन करपा खातीर आमी आमचें चिन्मय मिशन पोंडा यूट्यूब अकावंट, फेसबूक किंवा इंस्टाग्रामाचेर म्हायती दिल्ली आसा. तर थंय तुमी वचून चॅक करपाक शकता. किंवा एक नंबर तुमी घेतले आतां ह्या फूल स्पर्धेचे जे मेन कॉर्डिनेटर आसा सेजल नायक, तांचो नंबर 7620063774. तांचे कडेन संपर्क केल्यारूय जाता. ओके. किंवा sughoshananda@gmail.com हांगा आमकां इन्क्वायरी केल्यार जाता. सो सगळ्यांनी चडांत चड संख्येन ह्या स्पर्धेनी भाग घेवचो आनी हे स्पर्धा सगळ्यो यशस्वी करचे अशें आमी सगळ्यां कडेन मागणी करता. हय. हय. आमी कॅश प्रायजीस आसा ते रील मेकींग कॉम्पिटिशनाक. हय. रील मेकींग इज ऑल गोवा. हय. कॉम्पिटिशन हय. रील मेकींग इज ऑल गोवा लेवल बिकॉज इट इज ऑनलायन. बाकीचे हय. आनी आमी हो पोस्टर जारी केल्लो आसा. ह्या पोस्टराचेर प्रत्येक स्पर्धेच्या त्या हेतू भितर बॉक्सा भितर QR कोड आमी तयार केला. ते QR कोड स्कॅन केले जाल्यार त्या स्पर्धेचे सगळे रुल्स, रेगुलेशन्स आनी रजिस्ट्रेशन फॉर्म सगळे एक कडेन मेळटले. सो दॅट इज इजी. आजकाल आमचे हेजी सॉफ्ट कॉपी धाडटा तुमकां. सो कारण तेजे खूब रुल्स आसात. म्हायती सगळें दिवप कठीण जातलें. पूण एक आनी तुमकांय बरयतले म्हणल्यार व्हडलें पुराण जातलें. म्हणून एक थोडक्यान म्हायती दिता. आनी कितें तुमकां विचारपाचें आसा? या. सो सायकल रॅलीचो ट्रॅक, सायकल रॅली आमच्या चिन्मय आराधना आश्रम खडपाबान पोंडा गोवा हांगच्यान सुरू जातली. आनी वाया पोंडा बस स्टँड, पोंडा तिस्क, कपिलेश्वरी, 2 खांब्या कडल्यान कवळ्याच्यान फुडें रामनाथीच्यान फुडें वचून उजव्या रायट टर्न घेवन मागीर नागेशी जंक्शन आसा पळय थंय
थंयच्यान वाया काशी मठ, पाटणतळी, न्यू बस स्टँडला हायवे आसा तो थंयच्यान सकयल बस स्टँडाचेर येतले, फोंडा सिटी बस स्टँड, थंय स्वच्छता अभियान जातलें आनी थंयच्यान मागीर सगळे परत आश्रमान येतले आनी आश्रमान सगळ्या खातीर च्या नाश्ता आसतलो. 3:30 हो टायमींग दिला. 3 o'clock इज रजिस्ट्रेशन. 2:30 ऑनवर्ड्स रजिस्ट्रेशन जातलें, कारण पोरू 100 भुरगे आशिल्ले कमीत कमी. सो हय बरो आसा. तुमी सुद्दां तुमचे कोणी सोयरे आसा जाल्यार सांगल्यार जाता, कोणी वळखीचे. आनी चडशे कॉम्पिटिशनाक आमी लिमीट घातिल्ले आसा, एका शाळेंतल्यान अमुकूच धाडचे. ते सगळे डिटेल्स आमी त्या QR कोडान दिल्ले आसा. सो म्हणजे आनी हे थ्रू स्कुल्सूच आमकां ना, इट इज जस्ट सिंगल, नॉट ड्युएट. हय, म्हणजे एक शाळेंतल्यान 4 भुरगे एका गटांतल्यान, 2 गटान जातली, A आनी B. सो A गटान 4 भुरगे, B गटान 4 भुरगे, टोटल 8 स्टुडंट्स. म्हणजे सोलो डान्स, 4 इंडिविज्युअल डान्स करपाचे. हय, सगळे इवनिंगूच दवरले आमी. दनपारचे आसा 2:30 किंवा 3 हेजे भितर. या सगळ्याचे उपकार मानपा खातीर हांव चिन्मय मिशनचे आपले ट्रेजरर प्रतिभा प्रभुदेसाईजी हांकां सांगता. हांगा जमिल्ले सगळे पत्रकार, मित्र मैत्रिणी, आमचे चिन्मय मिशन आराधना आश्रमाचे स्वामीजी, स्वामी सुघोशानंदजी, आमच्या चिन्मय मिशनाचे पोंडा तालुकाचे प्रेसिडेंट संदीप निगळेजी, चीक कोऑर्डिनेटर सेजल आणि चीक युवाचो मेंबर आदित्य कामत, तुमचे सगळ्यांचे हांव धन्यवाद म्हणटा.